योकार हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन. राष्ट्राचो बजेट विधानसभेत सादर. ग्राम शक्ती, वातावरण बदल, गुंतवणूक, वित्त पुरवठो आणि समावेशक विकास या 4 खांब्यांचेर लक्ष. भारतात फाटल्या 24 वरांत 1.67 लाख नव्यो कोरोना केशी. कालच्या तुळेंत 20% घट जाल्ल्यान दिसपट्ट्यो केशी जातात कमी, पूण मरप्यांचो आंकडो नेटान वाडटा. गोंयांत फाटल्या 24 वरांत 6 जाणांक मरण जाल्यार 910 कोरोना बाधित. वेंचणुकेक उरल्यात फक्त 2च हप्ते, पूण बंडखोर आनी अपक्ष रिंगणात आशिल्ल्यान राजकीय पक्ष गजाली जाग्यार घालपाक करतात धडपड. आनी आतां कोंकणी खबरो विस्तारान. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामनान आयज केंद्रीय अर्थसंकल्प सादर केला, जातून गतीशक्ती, हवामान कृती, वित्त पुरवठो, गुंतवणूक आणि सर्वसमावेश विकास या 4 स्तंभांचेर लक्ष केंद्रीत केला. पर्यावरण पूरक सार्वजनिक वाहतूक, डिजिटल रुपया, डिजिटल मालमत्तेचेर 30% कर, आत्मनिर्भर संरक्षण क्षेत्र, शिक्षण क्षेत्रातली सुधारणा आणि उद्योगांमधी ऊर्जा, कार्यक्षम तंत्रज्ञानाचो प्रचार ह्या महत्वाच्या उपायांचो समावेश आसा. आयज अर्थसंकल्पीय भाशणा वेळार आयकर स्लॅबाचो उल्लेख नासलो तरी ब्लॉकचेन आनी हेर तंत्रज्ञानाचो वापर करून आरबीआयच्या अंतर्गत जारी केल्ल्या डिजिटल चलनासह रुपयाचे डिजिटायझेशन जावपाचे नागरीक आशा करूंक शकतात. व्हर्च्युअल मालमत्तेचेर कर आकारपाची योजना ही हांगा एकमेव आसा. ह्या अंतर्गत व्हर्च्युअल मालमत्तेच्या उत्पन्नाचेर 30% आकारणी जातली, पूण लुकसाण भरपाय मेळची ना अशें सीतारामनान म्हटलां. Scheme for taxation of virtual digital assets. There has been a phenomenal increase in transaction in virtual digital assets. The magnitude and frequency of these transactions have made it imperative to provide for a specific tax regime. Accordingly, for the taxation of virtual digital assets, I propose to provide that any income from transfer of any virtual digital asset shall be taxed at the rate of 30%, 30%. No deduction in respect of any expenditure or allowance shall be allowed while computing such income except cost of acquisition. Further, loss from transfer of virtual digital asset cannot be set off against any other income. Further, in order to capture the transaction details, I also propose to provide for TDS on payment made in relation to transfer of virtual digital asset at the rate of 1% of such consideration above a monetary threshold. Gift of virtual digital asset is also proposed to be taxed in the hands of the recipient. In 2022, 100% of 1.5 lakh post offices will come on the core banking system, enabling financial inclusion and access to accounts through net banking, mobile banking, ATMs, and also provide online transfer of funds between post office accounts and bank accounts. This will be helpful especially for farmers and senior citizens in rural areas, enabling interoperability and financial inclusion. 2023च्या पहिल्या वर्साक एकूण खर्च अंदाजे 39.45 लाख कोटी. जानेर 2022 जीएसटी संकलन ₹14 लाख करोड सुरवेपासून सगळ्यांत चड. राज्याच्या सरकारी कर्मचाऱ्यां खातीर NPSSची कर कपातीची मर्यादा 10% वयल्यान 14% पर्यंत वाडयल्या. करदाते आता संबंधित मूल्यांकन वर्सापासून 2 वर्सां भितर अपडेटेड रिटर्न विवरणपत्र दाखल करूंक शकतात. 2022च्या पहिल्या वर्सा खातीर आर्थीक तूट GDPच्या 6.9% वयर. The ECLGS will be extended up to March 2023 and its guarantee cover will be expanded by 50,000 crores of rupees to total cover of 5 lakh crores. Chemical-free natural farming will be promoted throughout the country with a focus on farmers' lands in 5-kilometer wide corridors along the river Ganga
at the first stage. ब्लॉकचेन आणि हेर तंत्रज्ञानाचो वापर करून डिजिटल रुपया जारी करतले. 2022-23 RBI कडल्यान जारी केल्ले वतले. कसल्याच व्हर्च्युअल डिजिटल मालमत्तेचे हस्तांतरण 30% दरान आकारतले. डिजिटल गिफ्टिंगाचेरूय घेवप्यां कडल्यान कर घेतले. कॉर्पोरेट अधिभार 12% वयल्यान 60% पर्यंत कमी जातलो. डिजिटल मालमत्तेच्या हस्तांतरणाचेर केल्ल्या पेमेंटाचेर 1% TDS. विकासाचेर आनी जागतीक बाजारपेठेंत देशाची स्पर्धात्मकता वाडोवपाचेरूय लक्ष केंद्रीत करतले. हातूंत संरक्षण क्षेत्रा खातीर प्रस्तावित केल्ल्या अदीक स्वावलंबी दृश्टिकोनाचो समावेश आसा, जो उद्योग, स्टार्टअप आनी शैक्षणीक संस्था खातीर चालू करतले. खाजगी टेलिकॉम दिवपी 5G मोबायल सेवांच्या रोल आउटा खातीर ह्या वर्सा 5G स्पेक्ट्रम लिलाव आयोजीत करतले. ह्या व्यतिरिक्त सीतारामन हांणी ह्या भागांत डिजिटल कनेक्टिविटी सुदारपा खातीर गांवांनी ऑप्टीक फायबर घालपाचो प्रस्ताव दिला, जाका लागून लोकां खातीर विविध संद्यो दिवपाक मदत जातली. नाविन्यपूर्ण वित्त पुरवठो वापरून मेट्रो सिस्टम बांदतले. PLI योजना खातीर फुडल्या 5 वर्सांत 30 लाख कोटींचे उत्पादन जोडून लाखांनी रोजगार निर्माण जावपाची शक्यता आसा. शेतमालाच्या खरेदीची किंमत 2.37 लाख कोटी आसतली. एक उत्पादन एक रेल्वे स्टेशन 400 नव्यो वंदे भारत गाडयो सुरू करतले. महामारीच्या पार्श्वभूमीचेर ECLGS मार्च 2023 पर्यंत वाडयतले. ECLGS हमी कवच आनीक 50,000 कोटींनी वाडलां. पुराय देशांत रसायन मुक्त नैसर्गिक शेतीक चालना दितले. EN खातीर PM डेव्हलपमेंट इनिशिएटिव्ह अंतर्गत 1,500 कोटी रुपयांची एक नवी योजना. 100% पोस्ट ऑफिस कोर बँकिंग प्रणाली अंतर्गत येतली. पोस्ट ऑफिस UPI अंतर्गत बँक खाती नेट बँकिंग हेरां मदीं ऑनलायन ट्रान्झॅक्शन करपाक परवानगी दितले. देशभरात एक राष्ट्रीय टेलिमेंटल भलायकी कार्यक्रम सुरू करतले. हवामान बदलाच्या स्तंभा अंतर्गत एक मोठे पावल म्हणजे शहरी भागात पर्यावरण पूरक सार्वजनिक मोटरीक प्रोत्साहन दिवपाची येवजण. नितळ तंत्रज्ञान, सरकारी उपाय, शून्य जीवाश्म इंधन धोरणा सयत विशेष गतिशीलता क्षेत्र आनी इलेक्ट्रीक गाडयो हाचेर अनुदान दितले. EV चार्जिंग स्टेशनाक मान्यताय दिवपा खातीर बॅटरी स्वॅपिंग धोरण हाडटले. One class, one TV channel program of PM E-Vidya will be expanded from 12 to 200 TV channels. This will enable all states to provide supplementary education in regional languages for classes 1 to 12. An open platform for the national digital health ecosystem will be rolled out. It will consist of digital registries of health providers and health facilities, unique health identity, consent framework and universal access to health facilities. A new scheme, Prime Minister's Development Initiative for the Northeast, will be implemented through the Northeastern Council. It will fund infrastructure in the spirit of PM Gati Shakti and social development projects based on felt needs of the Northeast. This will enable livelihood activities for youth and women, filling the gaps in various sectors. It will not be a substitute for existing central or state schemes. प्रक्रिया सरळ करपा खातीर आर्थीक वर्स 2022-23 ई-पासपोर्ट हाडटले. नॅशनल डिजिटल हेल्थ इकोसिस्टमा खातीर उक्ते व्यासपीठ हाडटले. प्लॅटफॉर्मात भलायकी पुरवण आनी सुविधांची माहिती आस्पावीत आसा. एक वर्ग एक TV चॅनलांत 12 ते 200 चॅनल मेरेन वाडयतले. येत्या 1 ते 12 मेरेन प्रादेशीक भाशेत पूरक शिक्षण सक्षम करपाची योजना. वित्तीय वर्स 2022-23 5G रोल आउटा खातीर आवश्यक स्पेक्ट्रम लिलाव. अदमास 44,605 कोटी रुपयांचो केन बेटवा लिंकिंग प्रकल्पाची अंमलबजावणी. राज्यान भागीदार जावपा खातीर सक्षम करपा खातीर CEZ कायद्यांत नवी दुरुस्ती करतले. संरक्षण आयात कमी करपा खातीर सरकार वचनबद्ध आसा. संरक्षण किटाचो डिझायन घेवपा खातीर खाजगी उद्योगांत प्रोत्साहन दितले. व्यवसाय सोपे करपा खातीर 75,000 मान्यताय रद्द केल्या आनी 1,486 केंद्रीय फायदे रद्द केले. कांय वस्तू आसा ज्यो म्हारग आनी सवाय जाल्यात, पळयात. सवाय कपडे, सेल्युलर मोबायल फोना खातीर कॅमेरा लेन्स, मोबायल फोन चार्जर, गोटिल्ल्यो शिनाण्यो, गोटिल्ल्यो माणक्यो, हिंग, कोको बीन्स, मिथायल अल्कोहॉल, एसिटीक एसीड, पेट्रोलियम पदार्था खातीर आवश्यक रसायन, स्टील स्क्रॅप. म्हारग
सत्री, इमिटेशन ज्वेलरी, एक वा जायते लावडस्पीकर, हेडफोन आनी इयरफोन, स्मार्ट मिटर, सौर पेशी, सौर मॉड्यूल्स, एक्सरे मशीन, इलेक्ट्रॉनिक खेळांचे पार्ट. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. भारतात नव्या कोविड-19 दुयेंतींचो आंकडो 1.67 लाख कालच्या परस 20% सकयल देंवलो. दिसपट्ट्या कोविड-19 केसींचो आंकडो कमी जाल्लो पळोवपाक मेळटा. दुसरे वटेन कोरोनाक लागून मरप्यांचो आंकडो वाडत आसा आनी 1192 लोकांक आपलो जीव होगडोवचो पडलो. केरळांत लेगीत फाटल्या 24 वरांत 1192 जाणांक मरण आयलें, जाल्यार गोंयांतूय मरप्यांचो आंकडो वेगान वाडत आसा. कोरोनाक लागून दिसपट्टे 6 जाणांक मरण आयलां. जांकां मरण आयलां तातूंतले 5 जाणांनी वाशीन घेवंक नाशिल्ले, जाल्यार एकल्यान एकूच वाशीन घेतिल्लें. गोंयांत 24 वरांत 910 नव्या कोरोना केशींची नोंद. 24 वरांत 6 जाणांक मरण. 5 जाणांनी वासीन घेवंक नाशिल्लें, जाल्यार एकल्यान डोस घेतिल्लो. गोंयांत पॉझिटिव्हिटी रेट 19.58%. 4,648 जाणांचे कोरोना अहवाल तपासल्यात. Today on February 1st, total sample tested are 4,648. Out of this, 910 samples are positive for COVID-19 with a positivity rate of 19.58. Now today at the same time we have reported 6 COVID deaths. 5 at GOA365 Medical College and 1 at one of the private hospitals in South Goa. One thing to note about these 6 COVID deaths is out of 6 deaths, 5 are not vaccinated and only one person has got a single dose of a vaccine. In super specialty block, we have 112 admissions. Of this, 15 are in ICU, and out of this 15, 4 are intubated, means they are very critical, and other 8 are on NIV, and others are on NRHM. So they are all critical patients, but intubated are the worst. Then in GMC we have about 68 patients. They are basically in antenatal ward, pediatric ward and the medicine ward. These patients have more of medical comorbidities and they have tested COVID positive. As far as vaccination is concerned, as Madam has said, Sir has said, we on the vaccination front are doing very good. We are more than 100% for our first dose. We are 98.99 for our second dose, that is people above 18 years of age. In case of children in the age group of 15 to 18, we are 81.25. That is the first dose, and we have already started our second dose from yesterday onwards. So on the vaccination front, we are doing good. But when I say this, as you must have understood, people who are getting admitted in Goa Medical College and unfortunately those who are succumbing to death are mostly in the category of non-vaccinated. The good news, as our health secretary has said, is that cases are declining. Yesterday we had 500 cases out of 2659 people tested. We know that the testing was less yesterday, but if we take the rolling average, which is the average of that day and the previous 7 days, yesterday's value was 1251. Today's value is 1124, and if you go over the last 7 days, we know that on 19/5 the rolling average was 3258. We definitely know the cases are now declining, and with regard to our bed position, today we have 325 beds used in the whole state, out of and 3674 are vacant. Of these 325 beds that are full today, beds without oxygen support are 216, beds with oxygen support are only 77, ICU beds used are 32, of which only 5 patients are on ventilation. फाटल्या 24 वरांत 1,67,059 नव्या रुग्णांची नोंद. फाटल्या 24 वरांत 1,192 मरणांची नोंद. दिसपट्टो राष्ट्रीय पॉझिटिव्हिटी रेट 11.69%. सप्तकी पॉझिटिव्हिटी रेट 15.25%. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव.
विसावप्रांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. वेंचणुकेक फक्त 2 हप्ते उरले आसतना वेगवेगळे राजकीय पक्ष आजुनूय गजाली जाग्यार उडोवपा खातीर धडपडटात. खूब बंडखोर तयार जाल्ल्यान राजकीय पक्षाचे मुख्य कर्तव्य बंडखोरांक शांत करप आनी बंडखोराच्या आनी अपक्ष उमेदवारांचो ताचेर परिणाम जावचो ना हाची खात्री करप. जाल्यार लोकां मुखार फुडें वचोन आनी तांकां आपलो पक्ष पटोवन दिवपाचें मोठें आव्हान बंडखोरां मुखार आसा. टीएमसीचो संभाव्य उमेदवार आंतोनियो रॉड्रिगीसाक काँग्रेसीची तिकेट मेळिल्ल्यान बाणावले काँग्रेसीत भुकम येयल्लो. खुबशा काँग्रेस वावुरप्यांनी बंड पुकारले आनी ताच्या आड अपक्ष म्हूण झगडपाची घोशणा केल्ली. पूण आयज काँग्रेसीचो उमेदवार आंतोनियो मिडिया मुखार येयलो आनी काँग्रेसीत सगळें बरें आसा अशें घोशीत केलें. दुसरे काँग्रेसीचे संभाव्य उमेदवार रॉयला फेर्नांडीस हाणें काँग्रेस सोडून अपक्ष म्हूण रावपाचें घोशीत केलें. तिणें आतां परत काँग्रेसीक तेंको दिला. लोकांक आनी स्वताक काँग्रेसीक तेंको दिवपाक आमी पटोवन दिवपाक जाय अशेंय रॉयलान सांगलें. लॉंग एजान म्हाका तुमी निवडून हाडतो तुमकां सगळ्यांक हांव मागता आनी काँग्रेसाचे मनीसूय आसा जाल्यार आमी जॉयन जावचे हे बेनावली कॉन्स्टिट्युन्सी. सो सगळ्यां कडेन मागता जॉयन जाय. टिकेट पण डिक्लेअर केल्ली आनी तेच फाटल्यान आयज देखून आमी वी मेट पीपल, वी ट्राय टू कन्विन्स पीपल, convincing ourselves also to come step in front and be with our candidate which the party has decided for us. We are here to tell the people of Benavali constituency and Goa at large, leave all your differences behind. We can deal with them. But right now what is required is Gaura Zahatir, equal BJP and its B teams, the Aam Aadmi Party and the TMC, enk sobilagani poise dorun ek secular government घडोवन हाडपा लागून we have to stand by the Congress. कुंकळेचो अपक्ष उमेदवार संतोष फळदेसाय हाका ट्रकाचे चिन्ह मेळ्ळ्या उपरांत लोकां कडल्यान तेंको मागपा खातीर तो मिडिया मुखार येयलो. फळदेसाय हाचो सामनो भाजपाचो सद्याचो आमदार क्लाफासियो डायस आनी काँग्रेसीचो खापो फुडारी युरी आलेमाव हाचे कडेन जातलो. म्हाका ट्रक हो सिंबल मेळ्ळा आनी हो ट्रक हो सिंबल घेवन हांव आयज कुंकळी परत भोंवपाचो आसा कुंकळी मतदारसंघात आनी डोर टू डोर परत एक आमचे सिंबल लोकां मुखार पावयतलो आनी म्हाका लोकांचो बरो प्रतिसाद आसा. पयलीं एक फावटी हांव सगळ्या भोंवलां, डोर टू डोर कॅम्पेन केला आनी तेन्ना म्हाका लोकांचो भरपूर प्रतिसाद मेळ्ळो आनी आतां हांव त्या हेजेर परतो लोकां मुखार हो सिंबल घेवन वतलो आनी लोकांचो आशिर्वाद म्हाका बरो मेळटलो. लोक म्हाका वोटींग करतलो आनी म्हाका इलेक्ट करतलो हें सामकें मनापर्यंत म्हजी एक हें आसा. ट्रक हे सगळे बेकार, मायनींग बंद जाल्यान ट्रक सगळे बेकार आसा. आमगे कुंकळीकार सगळ्या घराडेन दारांनी ट्रक आसात आनी ते बेकार पडले म्हणून लोकांक प्रत्येक दिसा आपल्या ट्रकाची याद जाता तेन्ना म्हजी याद लोकांक जातली. ताळगांवच्यान आनी एक अपक्ष उमेदवार पुंडलीक रायकर हांकां वेंचणुकेचें चिन्ह बॅट म्हणून दिल्या उपरांत ताणें आपलो जाहीरनामो प्रसिद्ध केलो. रायकर हाची टक्कर मंत्री आनी भाजपाची उमेदवार जेनिफर मॉन्सेरात हाचे कडेन जातली. सिनियर सिटीजन जो आसा ताका स्पेशल एम्फेसीस दवरला तेजे हेल्थाचेर, म्हणजे तेजो एक कंटिन्युअस मॉनिटरींग. आतां कंटिन्युअस मॉनिटरींग कशें जातलें की वी आर गोइंग टू मॅप, दॅट इज वी आर गोइंग टू फायंड आउट through this survey which is included at the item number 1, how many senior citizens above 60, above 70, above 80 and above 90 plus asate. So teja pramane accordingly we are going to have a system created whereby everybody's health is monitored. I am promising the people of Talegaon that this ODP will be revised. ODP will be brought within the purview of 73rd amendment of the constitution. ODP will make sure that the fields are not touched, people's livelihood are not touched, and more importantly, for the first time carrying capacity will be defined and carrying capacity will be made a part and parcel of planning process. It is not being done as of now. GOA365 खातीर साश्टी आनी पणजेच्यान रमेश नायक रावत आनी अमर चावरिया. वेंचणुकेच्या निमण्या पावण्याक सुरवात जाल्या. वेंचणुकेक फकत 2 हप्ते उरिल्ल्यान राजकीय पक्ष आनी उमेदवार मतदारा कडेन संपर्क सादपाक आनी विरोधकांचेर फारपेट करपाक कसलीच कसर सोडिनात. खुबशे नवे चेहरे वेंचणुकेच्या रिंगणात पळोवपाक मेळटात आनी तांच्या खातीर ही वेंचणूक ताच्या प्रतिश्ठेची गजाल जावन रावल्या. आपाचो कळंगूटचो उमेदवार सुदेश मयेकार हाणें प्रचाराक नेट धरला. कळंगूट मतदारसंघांतल्यान घराघरांनी प्रचार करपाची ही आपली 5वी फावट अशें तो सांगता.
क्रिकेटर वीरेंद्र सेहवागाची भयण अंजू सेहवागाक वांगडा घेत सुदेशान कळंगुटकारांची भेट घेतली. बार्देज हेवीवेट आनी 2 फावट आमदार आशिल्लो मायकल लोबोक हरोवप हें सुदेशा मुखार मोठें आव्हान आसा. आशीर्वाद निवडून येतोय काय ना साईबाबाचा तुका आशीर्वाद साईनाथाचो सिद्धी साईबाबा. टीएमसीची नावेलीची उमेदवार वालंका आलेमांव लेगीत लोकांची भेट घेत आसा. ती लोकांक मेळटा आनी प्रभावशाली स्थानीक नेत्यांचो तेंको मेळयता. तिका तिचो बापूय बाणावलेचो टीएमसीचो उमेदवार चर्चिल आलेमांव आनी टीएमसीचो खासदार लुइजिनो फालेरो हे मदत करतात, जे दोगूय आदले नावेलीचे आमदार आशिल्ले. It's not Valanka Alemao alone. You need a good team. I have team leaders like Luizin sir, Churchill Alemao, very strong. I mean, they are like captains. I have the ZP membership group. I have Sarpanch. So everybody is working together. You can't win an election alone. It has to be very inclusive. Soglia Barabo game solvers. So it is my duty, and I request to everybody. जैसे दीस होते मग आनी लोक जाय आमचे बारा आनी सगळ्यांक एकठांय जावन इलेक्शन करपाक जशें सरान सांगिला डॅडीनी सांगिला. नावेली पंचायत, बेळावली पंचायत, कुरमळामळ पंचायत, हाकेंबाज पंचायत, everybody known both of us. So everybody now ready. Let the 14 come to flower to shine. Valanka is also like my daughter. She is my son's daughter. So whether I contest or anybody from my family contests, or she contests, it doesn't make a difference to me. Only thing I'm proud and happy that I'm giving a baton to a young, dynamic lawyer, social worker, and I'm sure whatever work, because last 5 years were very difficult, but I have not left any work undone. I was going to look at Bodol Magda. An incredible change. And Bodol with laws are like we have to elders, we have to hand over to this younger generation. And I'm sure she will do better, she will do good. And in any case, I am there as a member of Rajya Sabha and she will be there as a member of Assembly. We will work together. I cannot leave these people. I cannot forget these people. I love these people. They love me. See, TMC is a new tone for Goa, but personally we know Valanka is Churchill's daughter. So I have seen when Churchill was in power, he did a lot of development in the constituency. Even when he was not in power, I believe he attended to the people, he gave his best to the people. That's what we get to hear from everybody. And plus we have Luizin sir also, who has done a lot of works and developments for the village of Navali. So she has got 2 pillars with her. So we also decided let's all work together and गोवा 365 खातीर नावेलीच्यान रमेश नायक राऊत. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. काल हवामान सुकें आसलें आनी आजुनूय तशेंच उरपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 5 दिसांक मळब नितळ उरपाचो अदमास आसा. नुस्तेमारी करप्यांक आयज हवामान खात्याची कसलीच खाशेली अशी शिटकावणी ना. आयज चडावत आनी उण्या तापमानात 33 ते 19 डिग्री सेल्सियस जावपाची शक्यताय आसा. कालचे चडावत आनी उणें तापमान 32 ते 20 डिग्री सेल्सियस अशें सामान्य आसलें. फाल्यां उणें तापमान 1 डिग्री सेल्सियसान कमी जावपाची शक्यताय आसा. आयज फांतोडेर कांय वाठारांनी हलकोसो दव आनी धुकें पळोवपाक मेळ्ळें, जे फाल्यां दिसपाची शक्यताय आसा. प्रवास करतल्यांक खाशेली काळजी घेवपाची शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. गोवा 365 च्यो आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. कोरोना महामारीच्या काळात घेवया जतनाय, दवरुया सोशल डिस्टन्स, वापरुया मास्क आनी सांबाळुया भलायकी. मेळ्या परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.